चड खुशालकाय भोगता सगळीं हिंगा आयल्याय म्हणून. तशेंच आमचो फादर दोयल, आमचो MLA, आमचे 5 मेंबर्स, सरपंच, आमचे आखी टीम हांगा आसर आसा. तशीच आमची धाकटी भुरगीं सगळीं खेळोंक आयल्यान. आनी हो आमचो ग्रावंड जायत तेंप जालो आतां न्हू. ही आतां नियरली 15 इयर्स जातलीं हो ग्रावंड केल्यामुळे अजून तो हें जावना, कोणें तो ओपनूय करूं ना, इनॉग्रेशनूय करूं ना. पयली पाट आमगे MLA क्रूज सिल्वा तेणें तेजें इनॉग्रेशन केलें आनी तेणें प्रॉमीस केल्लें आपूण ही जॉगर्स ट्रॅक हें करून आपूण कोण दितो म्हूण. आनी तें तेगे प्रॉमीस तेणें दवरलें. फावंडेशन स्टोनूय घायलो आनी आज तें आमगे केलां. आनी हे सगल्यांनी हेजो फायदो काडपाचो, कित्याक आमगे थिंगा सगलो लोक हिंगा लेगून फुकट वयतालो वॉकिंग करपाक. हिंगा जॉगर्स ट्रॅक नासलोलें, हें सारक गरजे आहलो आमकां. आनी तशेंच हो ग्रावंड फुटबॉल ग्रावंड तोय जाय आमकां, तोय तो कोण दितो म्हूण आदींच फुडें तुका हांव तुजो आभार मानता. आज खुशालकाय भोगता, कित्याक हो ग्रावंड 2012 स्टार्ट जाल्लो आनी 12 जायते MLAनी जायते आमचे पयल्याचे MLAनी काम केलें ग्रावंडाचें. पूण मागीर तेजें काम उरलें आनी हो ग्रावंड कांयच एक्टिविटी जायना आहली. सो तेजे फाटल्यान आमी जेन्ना आमी MLA जाले तेजे फाटल्यान रोखडेच आमी मिनिस्टराक आपयलो. तेन्ना मिनिस्टर आमचो स्पोर्ट्स मिनिस्टर आहलो गोविंद गावडे, ताका हाडून समजोन की उरलें काम कंप्लीट जातलें. हो कॉम्प्लेक्स आहा तो बंद जाल्लो, तो आमी इनॉग्रेट केलो आनी आमकां प्रॉमिसूय केल्लें तेन्ना की हो उरलें तें काम जातलें म्हणून. पूण जायते एफर्टूय घातले, जायते समलींकूय हाडले, पूण ताजें काम मुखार वचोना. जायते पाटी विजिटांच जालीं, पूण ज्या इनॉग्रेट करून ओपन करून जायते भुरग्यांक खेळपाक मेळ्ळें हिंगा, ना तेंय मेळनासलो पयलीं. सो जायते हिंगा आनिकय जावं जे आमचे स्केटिंगाचें आहलें, वॉलीबॉल, फुटसॉल, वॉकिंग ट्रॅक हे आनिकय ते घालपाचें आहलें. पूण जेन्ना गोवोरमेंटाचें फंड येयना, आख्खो सेकेंड फेज काम स्टार्ट करूना, तेन्ना आमी जेन्ना आमकां MLA फंड मेळ्ळो, सो ते MLA फंडांतल्यान आमी एक प्रपोज केलें, एटलिस्ट एक वॉकिंग ट्रॅक आमी स्टार्ट करया म्हण हिंगा. कित्याक आतां विनान सांगले ते भाशेन आमचे जायते सिनियर्स चलपाक वॉक करपाक कुंकोळी वचपाक लागतात, नाजाल्यार अर्दो जावन रस्त्यार करतात, कित्याक रस्त्यार गेल्यार जायते डेंजर आसा. सो हो एप्रुवल जेन्ना जालो, जेन्ना आमी रोखडेच आमचो कॉन्ट्रॅक्टरान अभिजितान काम स्टार्ट केलें, ताका हांवें डेडलायन दिल्ली. हांवें सांगलो ताका बड्डे जाय म्हण 28 डिसेंबर. तर आतां हांवें स्पिडीन ताणें काम केलें, पूण ताका बेश्टें सांगलेलें. पूण आयज काम बरे भाशेन केलें ताणें आनी टायमा भितर आमकां हें दिलें म्हणून ताकाय देव बरें करूं म्हणटा. सो हांव मागता आमच्या सगळ्या लोकां लागीं, वेळ्ळेचे आमचे थोडे कांटो जावं सायडीचे, तेमी सगळ्यांचे वॉकिंगा ट्रॅकाचे यूज करचो म्हणून. आतां विनान सांगलां ते भाशेन ती आमची सेकेंड फेज जी आहा, आतां आमचो न्यू स्पोर्ट्स मिनिस्टर येयल्लो आहा, सो ते कडेन हांवें उलयल्लें आहा. तेजे एक मिटिंगूय जाल्ली आहा की सेकेंड फेज घेवपाक. तेणें इंट्रस्ट दाखयल्लो आहा हे सेकेंड फेज, कित्याक जायतो तेंप जालो, इतलो इन्वेस्टमेंट केला पूण अजून पासून ताजो यूज जायना म्हणून. सो आमचो न्यू स्पोर्ट्स मिनिस्टरान रमेशान तेणेंय आमकां एश्युरन्स दिल्लें आहा की आतां असेंब्ली आहा तेन्ना आतां मातसो बजेटूय जाल्लें, बजेटान तरी घेतलो आनी हो ग्रावंड कंप्लीट करतलो म्हणून. आनी जायते फाटी हिंगा डिस्कशन जायते इश्यू आहा कित्याक हो ग्रावंड बंद आहा म्हणून. हो ग्रावंड सदांच ओपन आहलो, जायते भुरगे हिंगा खेळटात. सो आतां हांवें स्पेशल अरेंजमेंटूय केलां कित्याक वॉकिंग ट्रॅक सकाळचें जाय म्हणून. सो एक स्टाफ सकाळचे 5:30 पासून आसा, सकाळचो ते 7:30 पासून हिंगा ओपन आख्खो दीस सकाळचे 5:30 ते 7:08 पासून हिंगा स्टाफ आसतलो. सो हांव मागता सगळ्यां लागीं हो तुमी ट्रॅकाचे यूज करचे आनी हेजे मुखार कितें काम आहा तेंय आमी घेतले. Subscribe to our YouTube channel and follow us on our social media platforms for the latest updates and content.